नियोजन नासतना आनी सुशेगातीन भौशीक कामां करपाक लागले आनी विचारपी कोण ना जालो काय लोकांचे पासयेस सोंपता। मुळगांव अस्नोडचे पार जंक्शन आनी नानोड्या मजगतीचो रस्तो अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर फोडून दवरला। कासवाचे गतीन काम चल्ला, लोकांक भोव त्रास जातात। सोपयात एकदाचे हे काम थळाव्यांनी मागला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। इलेक्ट्रिक केबल घालपाचे काम सध्या सगळीकडे चालू आसा आनी मेन रोड तशेंच इंटरनल रोड्स सध्या ह्या कामा खातीर फोडून दवरलेले आसा। तसोच एक जो रस्तो आसा तो पार जंक्शन ते नानोडा वचपी हो रस्तो सामके जे स्लोप एरिया आसा आनी चट्टी असल्या कारणान जे ट्रॅव्हलर्स आसा गाडयो घेवन येवपी तांकां खुबसो त्रास हांगा जाता। तशेंच थळावे लोकूय आसा, तांची घरां आसा, तशेंच हायर सेकंडरी आसा ह्या वाठारांत, ताका धुळीचो त्रास जाता। थळावे जे लोक आसा तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे सादारण 1 म्हयनो जालो हो रस्तो फोडून दवरलेलो आसा। तशे वटेन फोडला, तशेंच मदीं बी रस्त्याचे फोडल्या कारणान थंय एक ट्रेंच असो निर्माण जाला आनी देंवती चट्टी आसल्या कारणान खुबसो त्रास ते 2 व्हिलर घेवन येवपी लोक आसा तांकां जाता। जे म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे खुबशे लोक हांगा पडलेले आसा आनी जखमी जाल्ले आसा। मोठो एक्सिडेंट असो जावंक ना, पूण जावपाची खूब शक्यता आसा। तांच्यांनी जेन्ना त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन संपर्क साधलो तेन्ना तेंच्यांनी कांयच तांकां उत्तर दिवंक ना। तेंच्यांनी मागणी केल्या की हे बेगींतल्या बेगीन हे रस्त्याचें जें काम आसा तें सोंपोवचें आनी जे केबल घालपाचें काम आसा तें बेगींतल्या बेगीन करून तांकां तेच्या जे त्रास जाता ताच्या पासून सुटका दिवची अशी त्या थळाव्या लोकांनी मागणी केल्लेली आसा। जो पार जंक्शन तो नानोडा रस्तो हो खूब बिजी रोड असल्या कारणान हांगा खुबश्यो गाडयो पास जाता हांगांतल्यान आनी जे मदींच रस्तो फोडल्या कारणान ताजो त्रास थळाव्या लोकांक तशेंच ह्यो ट्रॅव्हल करपी लोकांक जाता। सरकारी काम 12 म्हयने थांब अशी एक पोरणी ओपार आसा। अस्नोड्या पारा कडेन रावपी प्रसाद फोगेरीकय त्याचो बेस बरो अणभव आयला। तो म्हणटा आमच्या दारांतलो हो रस्तो म्हयनोभर जालो फोडून दवरला, सारको करपाचें नांव घेनात। कंत्राटदाराक विचारल्यार कसल्यो जापो मेळटा ते आयकात त्याच्याच तोंडांतल्यान। आयज हांव मुळगांव हायर सेकंडरी कडेन हो जो रस्तो जो आसा तो एक कॉन्ट्रॅक्टरान आयज 1 म्हयनो जालो फोडून दवरलेलो आसा आनी त्या रस्त्याक लागून आयज कितकेशेच लोक हांगा पडलेले आसा। कॉन्ट्रॅक्टराक जर विचारले जाल्यार तो सांगता केबल येयल्लो ना म्हणून आनी तेका लागून फुडले कसली कितें तरी जिवीत हानी जावच्या पयलीं सरकारान हेजेर कसो तरी उपाय करचो आनी हो रस्तो रिपेर करचो। रातचे 12 सुद्दां लोक हांगा पडलेले आसा। आमी रातचे धांवून येवन तांकां हांगासर पाणी दिता तेन्ना बेगींतल्या बेगीन हे हांगासर अशें न्हू, सकयल्या पारा मेरेन ते वयर मेरेन असोच रस्तो फोडून थेल्लेलो आसा आनी हेजो लोकांक भरपूर त्रास जाता। 2 व्हिलरांक तर हेजो हमखास त्रास जाता। तेन्ना सरकारान हेजेर विचार, आतां तुमीच पळया, हे आतां स्कूटर वयता हांगासर कितलो त्रास जाता तो पळया। हे पळय न्ही कित्याक म्हणून फोडला हो केबल घालपा खातीर म्हणून रस्तो फोडला। केबल 1 म्हयनो जालो सारको केबल घालपाक म्हणून। तो कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलें, कॉन्ट्रॅक्टर कॅरूच करना। तो सांगता गव्हर्मेंटाचो आमकां फंड येना, तेका लागून आमच्या कडेन केबल घालपाक पयशे ना म्हणून। साधारण कितके जाण अशे पडले अशें तुमकां? साधारण आतां हांगासर कांय ना म्हटल्यार एक 5-6 जाण तरी पडल्या। त्यो एकटी बायल आपल्या ल्हान भुरग्याक घेवन दोतोरा कडेन वयताली आनी तिका ते कळोंक ना, तेज्या घोवाक कळोंक ना, तेन्ना ती 2 जाणां रस्त्यार पडली। आमी रातची धांवून हांगा तांकां उदीक दिल्लेलें आसा। फुडें वायट कितें जावच्या पयलीं सरकारान हेचेर एक्शन घेवपाची। जिवीत हानी हांगासर जावं शकता आनी चट्टी आनी देंवती आनी दोनूय गोश्टी आसा हितून। एक तर चट्टी आसा ही स्टीप आनी दुसरी 1 वे असल्या कारणान केन्नाय गाडयो येता, ती देंवती आसा। सो आतां दिसाचे तरी दिसता हांगासर, रातचे हांगा कांयच दिसना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी।